मंगळूरू कुलूरू पॅरिश म्हजी सांगचे जाल्यार ल्हान प्रायर हांव आमालाक समटलो म्हणयेत भोव कश्टाचे जिवीत म्हणयेत आमच्या घरांत समाकरण जेवंक नातल्या रे आमच्या गांवांत सोऱ्याक उणें नातले म्हणयेत ह्या ल्हान प्रायेक सोऱ्याक समटलो अशें आसा की 2 बॉटल बियराक बली जाल्लो हांव थंय हांव मुखार जिनी मुखार गेली म्हजी शिकपान बारी हुशार आसलो हांव थंय हांव म्हजी सोऱ्याची जिनी अशी बदलली की हांव विस्कीक हें जालो बली जालो म्हणयेत ल्हान प्रायर म्हणटाना एक 9th स्टँडर्डार हांव सोरो पियोन फस्ट टायम ICUक एडमीट जाल्लो ते पियेल्लो सोरो जावन आसलो 2 बॉटल विस्की फूल एका जगा घालून पियेलो म्हणयेत तो म्हज्या काजीन डेल्विनाच्या कुमगारा दीस म्हणयेत कितें जावन ती मुखार गेली जिनी भावन ह्या सोऱ्या निमते म्हणजे शिकाप कट जालें म्हणयेत हांवें 10थाची एग्जाम बरोवन लास्टाक ह्या सोऱ्या निमते म्हाका कोणाय सांगाता ल्हान मनशां सांग ल्हान ल्हान दिसतालें म्हाका हांव सोरो पियोन व्हडल्या दादल्या मनशाच्यांनी काडे जावन आसलो तशें मुखार गेली जिनी सोरो विस्की आसले तोटे मेल नासले साराय म्हणून ते पिवंक स्टार्ट केले मागीर लोकल सोरो मेळनासलो मस्तू उण्यार मेळनासलो म्हणयेत तातून जिनी गेली हांव मागीर कामाक सरवल्लें म्हणयेत हांव DJच्या कामाक सरवल्लो म्हणटाना सावंड सिस्टमाचें काम तो त्या सावंड सिस्टम घरांक सकट सोरो सकट फ्री दिवनासले त्या देखून त्या हांव कामाक गेल्लो म्हणयेत हांव समाकरण मिसाक गेल्लो गोतू ना बायबल म्हणलें म्हज्या जिवितांत नातले भावन त्या टायमार म्हाका जेजूची ओळख सोडून जेजू कळ्ळें तें सकट त्या टायमारच नातले भावन काल आसता जाल्यार संवसाराचे कितले जॉली सोरो पिवचे जॉली करचे न्हिदचे ताज्या सांगात हांव म्हाका एका फ्रेंडान सजेस्ट केल्लें की तूं कित्याक हें सकट पियेताय हांव तुका एक सिगरेट दिता तें सिगरेट ओड म्हणून तें सिगरेट ओडताना हांवें ती पयलीं हांव नॉर्मल सिगरेट ओडनासलो विल्स तें सकट त्या दीस दिल्ली सिगरेट जावन आसली ती गांजा भावनो हांव त्या गांजाक समटलो म्हणयेत एडिक्ट जालो म्हणल्यार सिगरेट ओडिनासतना गांजा ओडिनासतना हांवें दीस स्टार्ट करचें मस्तू बोंगाचें जावन आसलें भावनो लास्ट जाताना इल्लेशे पोलिसाचे प्रॉब्लम जाल्ले देखून हांव त्या इश्टात हांव भायर आयलो भावनो ताजे उपरांत हांवें म्हजे फ्रेंड आसले त्या फ्रेंडां सकट ते शिकयले म्हणयेत तांकां इल्लेशे गांजाचे वळख करून दिली म्हणयेत ताज्या सांगात हांव एक तांच्या ग्रुपांत लिडर सांगल्या बरें लिडर म्हळ्यार बऱ्याक न्ही वायटाक लिडर म्हणयेत सोरपान व्याभिचार चेडवांचे पिशे आनी हेर थोडी पिशे म्हणयेत ताज्या सांगात थोड्या एडिक्शनाक बली जाल्लो म्हणयेत जिनी मुखार गेली हांव दुसरे फावटी सोरो पिवून भावनो सोरो पिवून हांव दुसरे फावटी ICUक एडमीट जाल्लो भावनो ती एज म्हळ्यार एक 15-16 भावनो हांव त्या दीस हाका ICUक डिस्चार्ज जाले ICUत हांव डिस्चार्ज जाल्या उपरांत हांव आमच्या थंय क्रिकेट केलें नासलें क्रिकेट केलें नासतना थंय आवजी केलें नासलें आवजी केलतना म्हाका एक 40 रुपया मेळ्ळे भावनो म्हाका त्या दीस सिस्टरांनी थंय डिस्चार्ज जाताना एक सिस्टरांनी एका बायबलाच्या वयल्यान प्रॉमीस करयल्लें आनी मुखार तुवें सोरो पिवून वचो जायत म्हणलें बायबलाच्या वयल्यान प्रॉमीस केलें तेन्ना हांव डिस्चार्ज जालो भावनो डिस्चार्ज जावन म्हाका पयशे मेळ्ळे तक्षण म्हाका उडास आयलोत म्हणयेत हे सोऱ्याचेच उडास म्हणयेत भावनो हांव समाकरण इतलोच ल्हान आसलो हांव टेबलाच्या सामका येनातलो हांव 12 वचून म्हणजे क्वॉर्टर करलें म्हणलें आमच्या थंय तुलू लँग्वेज जाल्ल्या देखून 12 घराडे सांगले म्हणजे क्वॉर्टर करलें म्हणून क्वॉर्टर 290 करून हांव घरा गेल्लो भावनो ताजे उपरांत जिवीत म्हणजे अशें जाल्लें की मस्तू भयानक म्हणयेत भावनो म्हज्या कडेन पयशे मस्त आसले म्हजे भाऊ भयण सकट घालपांत आसले देखून म्हाका पयशांक कांय उणें नासलें सांगाता म्हजो जागो विकून गेल्लो पयशे आसले हे म्हजे काले म्हणयेत
म्हजी सवय सकड मस्त पाड जाले म्हणत ते लेवल सोडून क्रॉसच जाले म्हणत भावनो म्हाका आंकार आसलो म्हज्या वयल्यान पोलीस केस जाले भावनो मस्त पोलीस केस 1-2 न्ही म्हाका क्षमा करन हांवें पासपोर्ट करतना मस्त कश्टार पासपोर्ट मेल्लो म्हणत भावनो तशें म्हजी जिणी एक गोत्तू करी इल्लो जिवना म्हणटात न्ही तशें जावन आसलें भावनो म्हणजे खाली हें आसलें जॉली करचेत हें भावनो पब्बाक वेचे बियर बार आसले तोलो लायव्ह बँड आसले इतल्यांत आसले लायफ म्हळ्यार इतल्यांत म्हणून चिंतले जेजूची ओळख नासली भावनो म्हाका त्या टायमार कांय मिसाक वेचे जाल्यार मिसाक वेचे खाली मिसाक म्हळ्यार मोरनाचे मिसाक वेचे तेय भितर वचोंक ना आमी भायर बसून पाटांगा मारचे भावनो तसले जिवीत जावन आसले कितें इल्लेशे प्रॉब्लम जाल्ले देखून हांव सोरोत न्हू भायर आयलो म्हणत भावनो थंय जावन म्हजी जिणी अशी हांवें चिंतलें हांव सोरो सोडल्या उपरांत मस्त बरो जाता म्हणून म्हाका म्हज्या मतींत आसलें हांव एक बरो मनीस आतां हांवें सोरो सोडला म्हणून ना भावानो म्हजी जिणी मस्त खराब म्हणयत मस्त पाड जाली म्हणयत हांव थोड्यांक हें करनासलो सजेशन दिवनासलो तुमी सोरो पिवं नजो रे तशें कर नजो अशें कर नजो म्हणून तुमी गांजे सकट ओड नजो हांव पळय आतां गांजा गुडका गिडका कांय ओडिना म्हणून हांव ताज्या बदलाक भावनो त्या कांय पियेनातलो जाल्यार म्हजी बुद्धी भावनो व्याभिचार चेडवांचे पिशे तेंत जावन आसले भावनो काल म्हणटाना लव करचे तवलो फेसबूक इंस्टाग्रामू काल आसा जाल्यार तांतून चेडवां सांगाता डेटिंगाक आपोवचे चेडवां सांगाता लव करचे 2 वर्सां 3 वर्सां चेडवांक यूज करचे तसलेच जिवन भावनो लिव्हिंग रिलेशनशीप आसले चेडवां सांगातात घरात आसलो तसलेच जिवन भावनो हांव म्हज्या मतींत आसलें हांव एक बरो मनीस इतल्यांत आसलें म्हज्या मतींत दुसरें कांय नासलें हांव म्हळ्यार जॉली हांव सोरो पियेनासलो जाल्यार हांव म्हज्या फ्रेंड्सां सांगाता बाराक वेचे पब्बाक वेचे नायट आउट करचे सकाळी घरा येवचे असलेच जिवन भावनो एक काल म्हणटात गोत्तू गुरी लातात जिवन म्हणयत मात्र म्हज्या मतींत एक आसलें की हांव एक बरो मनीस हांव सोरो पियेना जाल्यार बरेच मनीस म्हणटात तो आमच्या थंय तशें थंय हांव एक सोरो सोडल्या उपरांत मिसाक वचूना भावनो कितें म्हळ्यार म्हजें हें जावन आसलें खाली चेडवां सांगा चॅटिंग करचें डेटिंग करचें हें सोडून म्हज्या लायफान दुसरें कांय नासलें भावन तशें मुखार गेलें थोडे हांव एक मसलेचो वेर करनासलो मसलेचो वेर करनासतना म्हाका डेल्वीन रोशन ब्रदर्स कडेन आसलें रोशन ब्रदर एक दीस वेबॅक्स आमचे वेबॅक्स म्हणल्यार ॲप आसा त्या दीस ताणें येवन सांगलें रोशन ब्रदरान एक वेबॅक्स ॲप आसा प्रेयराचे ॲप म्हणून जायत म्हणलें ॲप इन्स्टॉल करून एक कितल्या वरार एक हांव तें लॉगीन जालो भावनो लॉगीन जातना कोणे गी त्या दीस फ्रांसीस म्हणटाना टप्पा म्हणून तेंत ॲप तेंत अनइन्स्टॉल करून ॲप काडून उडयलो भावनो ताजे उपरांत डेल्विनान येवन आसले आनी काले की मागणे गिगणे काले की उलोवन आसले थंय येवन आनी एकलो आसलो तो येवन उतरां सांगून आसलो तो दुसरे हाजे तशें म्हाका एक थंय टायमपास जायचें आसलें हांव बसून तो एकलो म्हाका 2 घंटे येवन काले की सांगून आसलो मात्र मोतीक वचनातलें काल आसा जाल्यार म्हजें काली जॉली लायफ तुमकां काल आसा जाल्यार जॉलीचे काले संगती आसल्यार उलया प्रापांची काराटे मात तांतून हांव बारी हें म्हणयत चॅप्टर म्हणयत तितलें जाय आसलें म्हज्या लायफान तशें डेल्विनान एक फावटी सांगलें अशें रेतीर सकड आसा सांगून रेतीर सांगतना रेतीर येतलो टायमी ना म्हाका म्हजो वेळ सकाळी 7 वरार तावन रातीक 8:30-9 वरां म्हणसर हांव मसल्याच्या थंयत आसता तशें म्हजो इंटेंशन तितलें आसतना पयशे हें करचे अर्न करचे जॉली करचे बोवाचे न्ही चेडवां सांगाता दुसरें कालें आसा पयशे जायचे ताका तशें बिंदास लायफ म्हणयात त्या टायमार तशें एक दीस डेल्विनान म्हाका एंगेजमेंटाक आपयलें एंगेजमेंटाक म्हणटाना हांव एक DJ सो म्हज्या कडेन सावंड सिस्टम आसले देखून हांव इव्हेंट फिल्डाचो मनीस इव्हेंट फील्ड म्हणटाना म्हाका पुरो म्हजी आई एक्सपेक्टेशन सकट आई
हांवें बसार सकट वेताना आमचे बस आयले बसाक सोडलो बसार पळयतना आमचे स्टार्टींग आतां मागणें स्टार्ट जालें हांचे चक हें कळलें हांव म्हणटाना एक्सपेक्टेशन नासली पोदा सकट आसतात बैला सकट सांगून वेचे हांगा 1 hour येजे न्ही म्हणटाना 3.5 hours जॉली जायत म्हणून थंय सुरू जाली कांतारा ताजे उपरांत हें कळलें थंय तो न्हू जालें त्या दीस जेरिटाच्यानी घरा थंय हें एंगेजमेंटाचें हें पेंडाल सकट घाल्लें पेंडाल सकट घालून MC पळयतना रोशन ब्रदर हें कळलें ओ MC संवसारांत MC ना ती व्हडले व्हडले MC आसा हाका MC केला हाका काळें कोत्ता आसा म्हूण थंय सुरू जालें थंय पळयतना आमचें मागणें स्टार्ट जालें आनी आतां सकट धरून पुरा प्रे सकट करन आसात ताजे उपरांत सिजू ब्रदराक हांवें म्हज्या फेसबुकार फ्रेंड लिस्टीर आसलो तशें आजी वळख मेळ्ळी म्हाका आनी कळलें की प्रिचींग करनासलो तो उलोवता करंट गेलो प्रिचींग मुखार गेलें हांवें आमचे काजीन सकट फाटल्यान बसून आसले हाजे कळलें रे एंगेजमेंटाक आयले हांव गी आमी कळलें रेतीरेक आयले हांगी म्हणून थंय जालें ताजे उपरांत एंगेजमेंट जालें पाटी येताना आमी वचून बसार बसले हांव बसार बसतना आनी येवचें दिसनात आनी एकल्या कडेन विचारलें कालें करना सात रे आमचे मागणें आनी की मूग दोना रे म्हणून थंयत पुरपूर कडेन आयल्या पाटी येताना ह्यांची कांतारा हे कांतारा आयकून पुरो जालें थंय तो न्हू जालें ताजे उपरांत डेल्विनान म्हणलें एक दीस एक फावटी तूं हाका एडोरेशन हाका मिलाग्रीस आंपानगट्ट्यांत एक मिलाग्रिसांत एडोरेशन मॉनिस्ट्री म्हणून आसा म्हणून थंय ये म्हणलं थंय गेलो कशें नाखुशी आसली वत्ता हेक लागून गेलो वचून बसून त्या दीस एक दिव्याबाई म्हणून आसा आमची सिस्टर दिव्या पिंटो म्हणून ती कालें सांगून आसले कालें सांगताले म्हणून गोतून नासलें म्हजे मोत सक्कट भायर आसले काल करचे कोणा कडेन कालें चाट करचें म्हणून तशें एक दिव्याबाईन एक सांगलो उडास आसा दोले दांपून कुरीस दोल्या मुखार हाड म्हणून हांवें दोले दांपले हांव दोले दामतना म्हज्या मुखार दोल्याच्या मुखार चार 5 चेडवां हांवें लाव केल्लीं चेडवां म्हाका 4-5 लाव आसले त्याच म्हजे पुरा चेडवां म्हज्या दोल्या मुखार आयली भावनो तशें त्या दीस जालें दुसरे फावटी गेलो दुसरे फावटी येतना म्हज्या कडेन विचारलें तामिळनाडान देंकनी कोटे म्हणून एक रिट्रीट आसा येताय की म्हणून हांवें फस्ट सांगलें हांव येना म्हणून हांवें हांगा नांव दिलां मुल्की हांवें मुल्की येता म्हणून मुल्की सुकारी मारीचे म्हणून प्लॅन आसले म्हजे त्या टायमार थंय आयलो मुल्की कोयनोन 10 रिट्रीट भावनो कित्याक अनएक्सपेक्टेड हांव खंयच्याय संवसारांत आसलो म्हजी खुशी न्ही भावनो ती देवाची खुशी जावंक पुरो भावनो हांव त्या दीस म्हाका नाखुशीर पावलो हांव थंय कोयनोन 10 त्या दीस पावतना हांव रॉन मागीर आनी एकलो डेजमंड म्हणून आमी त्या एक जाण बायकार गेल्ले हांव बायकार वचून रिट्रीट सेंटराच्या भितर पावतना रातीक एक 9:30 वरां तो टीम प्रेयर जावन आसले टीम प्रेयर जावन आसतना आनी हालेलुया आत सगळे वयर करन पुरा बावा परवाशा ट्रेन्सार आसात भावनो आनी कालेंगी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पुरा करन आसात म्हाका पळयतना लज दिसली भावनी हेंका हांकां लज दिसना की सांगून हें खाले आनी पुरा अशें करन आसात म्हणून सकड हांकां विश केले वळखीचे कोणी नासले वळख म्हळ्यार त्या टायमार डेल्विन दुबय कितें आसलो म्हाका वळखीचे म्हळ्यार रॉन ही नोत वळख जाल्लो डेजमंड एक वळखीचो आसलो प्रेज द लॉर्ड बकडांक केले आनी रुमार वचून पावल्या भावनो दुसरे दीस सकाळी भावनो त्या दीस हांव म्हज्या कडेन सांगाचें जाल्यार बायबल नासलो भावनो घरांत बायबल म्हणलो नासलो म्हज्या कडेन एक नोटबूक हाडलो मागीर एक पोरणो एक बायबल आसलो तो आमच्या मलगाड्या घरा आसलो ते मलगाड्या घर पडोवंक सकट जालें थंय तावन विंचून हाडलो तातून माती सकट आसली ती माती सकट पुसून बरें करून हाडन आयलो भावना त्या दीस हाडन अशेंत मुखार एक सायडीक बसुल्लो हांव त्या दीस सकाळी 8:30 वरां म्हण येत भावनो हांव म्हजी एक सवय आसा हांव आयकतालें एक इल्लेशें हें आसा म्हाका हांवें त्या दीस
कितें पॉयंट बरो नासलो भावनो पॉयंट बरो नासतना सकाळी सेशन म्हणून येत भावनो फ्रेश आसलो मोत सकड हाजेरूच आसले त्या दीस प्रेज अँड वर्शीप जाल्ले कितें प्रेझेन्स बरो आसलो म्हणून येत भावनो त्या दीस एक उतर भावनो त्या दीस म्हाका आयिल्ले म्हणून येत त्या दीस कोण ब्रदर म्हणून गोतू ना त्या दीस एका ब्रदरान एक सांगले भावनो त्या दीस सांगले ಯೋವನ 3:16 ಅಂತ ದೇವರು ಲೋಕವನ್ನು ಎಷ್ಟಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದಂದರೆ ತಮ್ಮ ಏಕೈಕ ಪುತ್ರನನ್ನೇ ದಾರೆ एरेದರು त्यादी सांगले भावनो ते सांगताना म्हाका निज सांगायचें जाल्यार जेजू म्हज्या खातीर म्हज्या तसल्या पातक्या खातीर आपलो जीव दिला म्हणटाना भावनो त्या दीस म्हज्या दोळ्यांत आयली दुकां भावनो हांव येदोल म्हणसर हांव जेजू खातीर रडोना भावनो हांव काले खंयच्या चेडवांच्या त्या काले आलवण येताल्या मोगा खातीर हांव रडोन आसलो भावनो दीस रात म्हाका त्या दीस म्हज्या दोळ्यांत आयली दुकां भावनो हांव कित्याक रडटा म्हणून म्हाका कळना भावनो म्हाका एक म्हज्या हातून एक खुशी जावन आसा भावनो जेजू मागीर आनीक अशें हें जालें की म्हाका ते दीस अशें जालें भावनो देवाचो एकलोच पूत तो ताणें पुताक आपल्या धरताले बदले ताका एक वयर म्हणून तूं ताका मॅजीक करी येता आसलो भावनो ना भावनो म्हज्या पातका खातीर म्हणून सांगताना भावनो म्हाका मस्त हें जालें भावनो ताजे उपरांत काले म्हणयेत हें जालें सेशन सकट जालें पुरा जालें त्या दीस काले म्हणटात ग्रेट जॉयच्या विशयांत आसले भावनो हांवें येदोल पर्यंत बायबल वाचलो म्हणून ना भावनो बायबलाचे मातेव मार्क ते सकट आयकल्ले खाली इल्लेशे ताजे उपरांत ये देन तोटा ते हे म्हाका कांय गोतू नासलें भावनो हे पाताक म्हणलें खंय तावन आयिल्लें म्हणून तूं हें हांवें चिंतलें जेजू ही पुरा स्टोरी म्हणून भावनो त्या दीस म्हाका कळ्ळें की हांव कालजात ओप्पालो भावनो ताजे उपरांत हांवें अशें दिव्याबाई कडेन कावन्सिलिंगाक गेल्लो भावनो म्हाका तिणें सांगलें तुजे विशयान कांय सांगचें नाका तिणें सांगलें तूं कोण म्हणून तुका गोत्ता आसा गी म्हणून तिणें सांगलें पुरा सांगताना लास्टांत सांगलें तूं जेजूच्या कालजाचो ल्हान कुडको म्हणून सांगताना भावनो म्हाका त्या दिसी म्हणजे आतांचे लवा सकड उबे जाले म्हण येता भावनो ते एक्सप्रेस करूंक जायना भावनो तो मोग भावनो थंय तावन हें जालें मस्त हांव प्रापंचीक आराटे मात त्या दीस म्हजे तावन पयस गेले म्हण येता भावनो पयस म्हणटाना सगळे पयस वचोना त्या दिसाक पयस गेले म्हण येता भावनो थंय तावन नेक्स्ट देंगनीगोटे रेट्रीट आसले देंगनीगोटे रेट्रीट गेल्लो भावनो म्हज्या मतींत आसली एक रेट्रीट केल्या न्ही आनी काल्याक रेट्रीट जेजूची वळख जाली कालें जाल्यार आसात म्हणून हांव गेल्लो भावनो वेताना 2 दीस जाले 2 दीस देवाचो मोग एंटोनी ब्रदर सकट आसलो म्हाका आतां वर्सां 38-39 जाली भावनो थंय लास्टाक एक सिजू ब्रदराच्या टॉकांत एक आयलो वॉट इज नेक्स्ट म्हणून आतां जेजूची वळख जाल्या आनी नेक्स्ट कालें गरजे म्हणून थंय मुखार गेले थंय आयलो भावनो त्या टॉकांत म्हाका जाय आसले सकट मेल्ले भावनो थंय तावन म्हज्या मोतींत एक बेजार आसलें हांवें सकटां कडेन सांगचें आसलें म्हाका 38-39 वर्सां जालीं न्ही जेजूची खरी वळख जावंक म्हणून हांवें येतूतार एंटोनी ब्रदरा कडेन हांगा ಕಾರ್ನಾಡ ಆಸ್ತಾನ ವಿಚಾರಲೆ ಏನು ಬ್ರದರ್ ನನಗೆ 38 ವರ್ಷ ಆಯಿತು ಬ್ರದರ್ ನನಗೆ ಇದು ಯೇಸುವಿನ ಪ್ರೀತಿ ಗೊತ್ತಾಗಲಿಕ್ಕೆ ताका ताणें एक निदर्शन दिलें भावनो ते निदर्शन सांगतना त्या दीस सांगले तुका जाल्यार ह्या 38-39 वर्सां जाले भाव फ्रांसीस म्हणून आनी ताणें एक निदर्शन दिल्लें जावन आसा 67 वर्साची म्हातारी आनी म्हातारो भावनो तांकां 67 वर्सां लागली भावनो हांवें त्यात घडये देवा जेजूक अर्घा दिल्ली भावनो तशें इतले मागणे करनासतना बायबल सकट आतार काडून घेवन भोंवता म्हणटाना खंडीत जावन सकट जावन सांगतीत आमच्या गांवांत सांगून आसले तूं पिसो जाला रे सांगून पिसो जाल्यार हांवें सांगलें तांच्या कडेन हांव पिसो जाल्यार जेजू खातीर म्हणून मस्त म्हाका हें जालें भावनो आनी जिनी मुखार येता येता म्हणजे थंय मस्त उणेपण आसलें भावनो मस्त उणेपण म्हळ्यार मसोर राग गे हें सकट मस्त आसलें भावनो मस्त मस्त देवाची उतरां म्हणटा न्ही
देवाचे उतार दोन दारीच्या तालवारी भाशेन म्हणून मस्तू भावानो म्हाका ते मस्तू हें जालें म्हण येत भावानो मुजे थंय मस्तू उणेपण असले मस्तू भरती करनत आसा भावानो एक सेल्फ म्हणलें एक मस्त आसा भावानो सेल्फाचे विशय सांगता जाल्यार काल जाल्ले घडीत म्हण येत भावानो हांगा येवचे प्लॅनार नातुलो हांव प्लॅन अशें जाल्ले की आमी कारार येवचे म्हणून हे ट्रेनार येवचे हांव सांजेर फोन करतना आनी ट्रेनार येवचे म्हणटात हें कालें जालें म्हाका बेजार जालें हांवें कारार येवचे प्लॅन केल्ले आनी काले हाजेर हें करता म्हाका सेल्फ हें करनासलें भावनो हांवें त्याच घडये कॅल्विन ब्रदराक फोन केले म्हाका तूं ह्या सेल्फाच्या विशयांत तुवें हें दी जाय म्हणून सकाळी टॉक दी जाय म्हणून म्हाका बरें हांवें सांगलें ताणें जायत म्हणलें कॅल्विन ब्रदरा कडेन ताणें सांगून हांवें अशें जालां म्हणून म्हाका एक सेल्फ आसलें तें सेल्फ मोरयचें म्हणून म्हाका एक आशा आसली भावनो त्या दीस कालच्या दिसाक वेबॅक्सार सेल्फाच्या विशयान ताणें सांगलें भावनो निज सांगायचें त्या घडये म्हाका ते म्हज्या काळजाक नाटवले म्हण येत आज येताना हांवें सांगलें म्हज्या सेल्फाक हांवें एक हें केलें किक्क दिलें त्या देखून सेल्फ स्टार्ट जावन आज सकाळी हांव उठून हांगा पावला भावनो निज सांगायचें जाल्यार देवाक जावं वर्गा अशेंत जिनी ह्या देवाच्या उतरां मुखार वेतेत आसा पळोवन म्हाका हे समाकरण कुमसार जायनातलो समाकरण मिसा वचनातलो भावनो आज मिसाक वेता मिसाच्या बलिदानाचो अर्थ कोत्ता आसा भावनो बरें करून कुमसारी जाता देवाच्या दयेन आज आयच्या जिनी बरी जिनी आसा भावनो अशेंत तुमी पुरवां बर्निंग बुश टू म्हणलें एक रिट्रीट आसा आदिमुरात हांव आदनार म्हणून सर तुमी सकटान येजे म्हणून हांव प्रेज द लॉर्ड